Like, subscribe and get notified. कडल्यान माझ्या फाटल्यान पळयतात ते जे पणसाचे जे मोठे झाड आसा ते खंय तरी जे हांगा टॅक्सीवाले जावं या मोटरसायकलवाले जावं या जी भुरगीं जी पणजे मोल्या कुळ्या वचपी लोक जावं हेंच्या खातीर डेंजरस जावन पडलेले आसा। हांगचे जे पायलट आसा तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे हे झाड आसा ते भरपूर पयलींचे आनी ते खंय तरी जाणटी जाला आनी ह्याच पावसाक तेजेर वीज पडलेले त्या खातीर ते झाड जे आसा आनीक वीक जाल्ले आसा, सुकोवन गेल्ले आसा आनी हालीं हेच पावसाक तेजे खांदे पडलेले। तेणी खंय तरी जे पायलट आसा तेणी हेजी कागाळ फायर ब्रिगेडी करून ते खांदे कापपाक लायल्ले, तशेंच जे पडलेले खांदे ते फायर ब्रिगेडीन काडलेले अशें तेंचें म्हणणें आसा। सो हे जे पायलट जावं हे हांगा तेंकोन जे लोक आसा दुकानदार आसा तेंची खंय तरी कागाळ आसा की हे डेंजरस झाड जे आसा ते खंय तरी केन्नाय पडों शकता। ते खातीर प्रशासन जे रिलेटेड प्रशासन आसा PWD हेणे खंय तरी एक्शन घेवपाची गरज आसा आनी जाता तितले बेगीन हे जे झाड आसा ते कापून उडोवपाची गरज आसा अशें तेंचें म्हणणें आसा। अशेंच रेल्वे स्टेशनार अनेक झाडां आसा पूण ते झाडाक हे पळयात अशी असो राजू बांदून दवरलेलो आसा कारण तेजे मुळाक तेका सपोर्ट कांय ना आनी रेल्वेचें काम चालू आसा हांगा आनी अशी मोठे दोरी ताका बांदून दवरले आसा। आतां हे झाड केन्नाय पडों शकता म्हणून हे सगळे बांदून दवरलेले आसा। आतां पळयात ही केदी मोठी रिस्क आसा। आमी हो आतां पणस पळयता, ह्या पणसाक जालीं 50-60 वर्सां। हांव आतां म्हाका 30 वर्सां जालीं। सो हांव तेन्ना सावन आतां हो पणस पळयता। आतां हो पणस आसा तो अशे स्थितीन आसा जे आतां तो केन्ना आतां पडत काय केन्ना पडत म्हण तें सांगपाक शकना। आतां सुद्दां आमी रावले कडेन आसा, आतां सुद्दां पडपाक शकता। सो आमी आतां सगळ्याक अशे इन्सिडंट पळयता की एक्सिडंट आतां सांग्यार एक झाड पडोन एक बायल मनीस मेली। सो अशें आमी एक्सिडंट जालो ह्या दिसांनी एक्सिडंट रोड एक्सिडंट अशी खूब चान्सीस आसा एक्सिडंट जावन केन्नाय कोणाचो जिवीत हानी अशी जावपाक शकता। सो आतां आमी पळयता ह्या पणसाची जी अशी परिस्थिती आहा तो केन्नाय पडपाक शकता आनी तो पडपाक शकता म्हणल्यार तो आमगेली स्कुलाची भुरगीं हांगा येवन रावता कामा सावन मनीस येवन कामाचे सगळे सुटलेले सगळे रेल्वे स्टेशन आनी लागीं आसा। सो हे सगळे भुरगे येवन सगळे हांगा रावतात। सो हेजी पणस हो पडले जाल्यार हो सगळे केन्ना तरी कितें आनी जावपाक शकता। सो हांव पंचायती कडेन नाजाल्यार आमगे म्युनिसिपालिटी कडेन एक रिक्वेस्ट आसा म्हागेली। सो हेची ह्या पणसाची केन्नाय अशी जिवीत हानी जावचे पयलीं हेचेर एक्शन घेवची पयलींचें। पूण आतां तें सुकलां तेजेर पूर्ण वीज गेल्ले 8-5 वीज गेल्ले ताका हांव भिरांता। तेजे खांदे सगळे सुकल्या, 2-3 फावटी तेजे खांदे पडले, एक फावटी फायर ब्रिगेडीन हाडून काडले जिरकोन उरलेले ते आनी आतां तो सामको सुकला। कळ्ळें, बरो डेंजर येतलो आनी लोक बस स्टॉप तो पणजे वचपाचो, मोले वचपाचो, पुणे वचपाचो तो बस स्टॉप, काले वचपाचो बस स्टॉप लोक तेजे कोणाक आसता तेजे बरो विचार करचो म्हणजे ताका कातरून उडोवचो असो म्हाज्या मनान दिसता। आतां पळयलां की तुमी बी हांगा रावता, रिक्षा बी सगळे रावता। सो सदैवान पयलीं पडले तेन्ना वतना तुमी सरकाराक कितें सांगपाक सोदतात या प्रशासन जे आसा हेजे रिलेटेड ते कितें सांगपाक सोदतात? आमी तो मारचो म्हणून सांगूंक सोदता। हेराल्ड TV खातीर गौरी सतरकर। Watch on Herald TV.